बापाचेय पुताचेय आणि पवित आत्म्याचे नावे आमेन. भूमगच्या इष्टानो तुमका समेस्तांग नमस्कार. बाळूक जेजूचे पुणशेत बेकर्णकटे मंगळूर हंगसरसच्या कर्मेलीत याजकतावनो तुमका मोगासो प्रणाम आणि कार्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज सध्या काळाच्या 20व्या हप्त्याचो ब्रेस्तार इझेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 30 आणि 6 ओळी 20 आणि 3 ते 20 आणि 8 पर्यंत. सर्वेस्पोर देव असे म्हणता, राष्ट्रामध्ये बस्ट जाल्ले ते मुझे नाव आणि तांचे मध्ये बस्टायल्ले ते नाव हांव परतून पवित्र करतलो आणि तुमचे उदेशी हांव तांच्या दोळ्या मुखार म्हजी पवित्रताय दाखयतलो. तेदना हांव सर्वेस्पोर म्हूण तांकां कळीत जातले, उलयता तो सर्वेस्पोर देव. हांव तुमकां राष्ट्रा मदलीं काडतलो आणि सगळ्या देशांतली एकठांय करतलो आणि तुमच्या काशा देशांत हाडतलो. नितळ उदक हांव तुमचेर शिवरायतलो आणि तुम्ही नितळ जातल्यात. हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतली आणि मूर्तीच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो. एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आणि एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमचे कुडींतले फात्राचे काळीज हांव काडतलो आणि तुमकां एक मासाचे काळीज दितलो. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो, तुम्ही म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलशें करतलो आणि म्हज्यो आज्ञा तुम्ही पाळिशें करतलो. तेदना हांवें तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुम्ही वस्ती करून पावतल्यात. तुम्ही जातल्यात म्हजी पोरसा आणि हांव जातलो तुमचो देव. देवाचे उतर हे देवाचे उडपकार. भाऊ आणि भयणीनो, फाटल्या दिसांनी आम्ही इझेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप नियाळ करते आसा. एका फाटल्यान एक भिरांकूळ प्रवाद, तेने तीर गांवच्या लोकांक हेने गवळ्यांक सदांय नेगेटिव्ह बियाचे नासाचे असले प्रवाद. पण आज बरवशो एक नवें जिवीत, नवें काळीज, आज जोर करचे तसले संगती कांय ना. आज सकट पॉझिटिव्ह वेगळी न्ही. देव जोर करता, देव बेस्टायता, पूण तितलोच मोग दाखयता. दूख आसा पूण तातूंत बरवसोय आसा. नास आसा पूण ताचे उपरांत पुनर्जिवी आसा. हे आमच्या देवाची स्पेशल, ही आमच्या देवाची ग्रेस्तकाय. आज देव म्हणटा तुमचे ओपन हार्ट सर्जरी करतलो वा ऑर्गन ट्रान्सप्लांटेशन. ऑर्गन ट्रान्सप्लांटेशन म्हणजे कुडींत खंयचे ऑर्गन, खंयचो अंग काम करना पळया तो काडचो आनी आनी एकल्याचो दवरचो. फाटल्या दिसांनी तुमकां कळीत आसा ब्रेन डेड जाल्ल्या मनशाचे दोळे, लिव्हर, काळीज आनी अशे विविध अंग काडणे कोडियाळ तावन बेंगलोर, थोडे पटी बेंगलोर तावन चेन्नई अशें व्हरून गरज आसच्या मनशाक तें बसोवन त्या मनशान परतून जीव जोडिशें केल्लें आसा. आनी आमी आमचे ऑर्गन्स डोनेट करूंक अवकाश आसा म्हाका भोवन आनी भयणीनो.
एक बरी उदार करणी ती. म्हज्या मरणा उपरांत म्हजे अंग जे खंयचे बरे आसात ते मातयेन कुसोन वयच्या कोसोंक सोडच्या की ते हांवें हेरांक दान दिवं येता. मरून इतल्याच घंट्या भितर ते अंग काडूंक जातात आनी ते काडून हेरांक दिवंक जातात. तसलें एक उदार मन तुमी दाखया. ऑर्गन डोनेशन म्हण त्या विशयन मायेत समजून घेया आनी ऑर्गन डोनेट करूंक फाटीं सरनाकात. आसूं दी. आईच्या वासपांत देव असलेंच एक सर्जरी करता. तो कितें म्हणटा? तुमचें काळीज हांव काडतलो, तें फातोर जालां, दड्ड जालां आनी तुमकां नवें काळीज दितलो, मांसाचें रक्ताचें. म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो. ताच्या की पयलीं तो म्हणालो, राष्ट्रा मदें बस्ट जाल्लें तें म्हजें नांव, तुमी तांचे मदें बस्टायलेलें तें नांव हांव परत्यान पवित्र करतलो. राष्ट्रा मदें तुमी म्हजें नांव बस्ट केलां, पाड केलां, पवित्र नांव तें आज अपवित्र केलां, तें हांव परतून पवित्र करतलो. तुमचे उदेशी हांव तांच्या दोळ्यां मुखार म्हजी पवित्रताय दाखयतलो. तुमचे मुखांत्र न्हय आजा पाकर्ण न्हय आनी कितें की कर्ण बगार तुमचे मुखांत्रच हांव तांचे दोळ्यां मुखार म्हजी पवित्रताय दाखयतलो आनी तेन्ना हांव सर्वेस पोर म्हूण तांकां कळीत जातलें. हांव देव म्हणू तुमचे मुखांत्रच हांव तांकां दाखोवन दितलो. पोरू न्ही भयणीनो, हें उतर आयकत आसतना तुमकां कसलीं चिंतना मोतीन देतात? कसलें पिंतूर तुमच्या मोतीन देता? आतां जेजू बरो गवळे म्हणटाना, जेजू चार बोकऱ्यांक घेवन मागीर एका गवळे एका बोकऱ्याक आपणाच्या खांद्यार घेवन हातांत एक बेतकाटी आसून असलें पिंतूर मोतीन देता वगैरे. आतां देव तुमचे मुखांत्रच म्हजी पवित्रताय उरुल्ल्या लोकांक दाखोवन दितलो म्हणटाना कसलें पिंतूर मोती घेता पळया? चिंतून पळया इल्लें. कसलें पिक्चर मोती घेता? झगल्याने बरी देवान येवचें आनी उपरांत कोण पाड आसा व्यक्ती तांकां जिवेशी मारचें आनी बऱ्यांक आपणाच्या गोपांत घेवचें असलें कांय चिंता आप मोती देता गी? वो एकच पटी दोर येवन त्या दोरांत सगळ्यांक ग्रासूचें प्रत्येक जावन पाड मनशांक? वा देव येवन तुज्या कुडी भितर हात घालन ते काळीज काडून व्हरता आनी उपरांत ताचें काळीज फिक्स करता? ना, तशें करचो ना तो. कितें म्हळ्यार, आमचो देव पळया पयस रावन आमकां शिक्षा धाडन आमचें पातकाचें फारीकपण जोडीचें करचो देव न्हय तो. आं, तुवें अशें केलां हांयें, तुका अशेंच जाय जें. आतां भोग शिक्षा मीट केलां हांयें उदक पिये. ना, तशें केलो जाल्यार तो देव फारीकपण घेवनसो देव जाता. कशें ताणें म्हणचें हेरांक भोगशिया म्हणून? ताणेंच न्ही हेरांक भोगशिया म्हणा. तशें म्हणटाना अशें हांगा तो रिवेंज काणीत जाल्यार तो देव जायना. बायबलाचो देव जायना तो, खंयचो की दुसरो देव. बायबलाचो देव न्ही तो. तर ताचें पवित्रपण म्हजे मुखांत्र आनी तुजे मुखांत्र कशें तो दाखयतलो? ताचें पवित्रपण म्हजे मुखांत्र आनी तुजे मुखांत्र हेरांक दाखयतलो म्हणटना
तो म्हजे थंय आसलें मेळें काडतलो. कसल्याचें मेळें? फातकाचें मेळें. आनी देवाक कितें विरोध म्हूण आसा म्हजे थंय, तें तो काडतलो. देव न्हय आसुल्ल्यो संगती, म्हजे थंय आसचें पातक, म्हजे थंय आसचें उणेपण, म्हजे थंय आसचो राग, जिद्द, मसोर, हगें, हें सकट देव न्हय आसल्ल्यो संगती. तातूंत देव ना, ते देवाक विरोध जाल्ल्यो संगती. ह्यो संगती म्हजे तावन काडचे मुखांत देव ताचें पवित्रपण परगट करतलो. आनी आतां म्हजे थंय देव न्हय आसल्ल्यो संगती ताणें काडल्यात, आनी ताचे बदलाक देव आसच्यो संगती पवित्र आत्मो म्हजे थंय भरला देखून आतां कितें जाता? म्हजे मुखांतर तें पवित्रपण वाडटा. येदोळ म्हणसर म्हजे थंय पवित्र आत्म्याक विरोध जाल्ल्यो संगती आसल्ल्यो, पवित्र आत्म्याचीं फळां नातल्लीं. कित्याक लागून? म्हज्या पातकाक, म्हज्या उणेपणाक लागून. पूण आतां देव कितें करता? तें सक्कड वायट कस्तळ म्हजे तावन काडटा, आनी त्या जाग्यार बरें पवित्र आत्मो ताचीं फळां घालता देखून आपापिंच तें म्हजे थंय बरोवन ओंपतता, आनी हेरांक तें पावता. आनी अशें मुखार भोवन निबणिनो देव आमचे मुखांत ताची पवित्रताय हेरांक दाखयतलो. केदना आमकां वायट केल्ल्याक आमी भोगशिता, कोण आमच्या मोगाक पात्र न्ही तसल्याक आमी तसल्याचो आमी मोग करता, आमी देवाची महिमा, देवाची पवित्रताय आमचे मुखांत परगटता. खंयचो व्यक्ती आपणाक वायट केल्ल्याक भोगसूंक साध्य आसा म्हाका भोवन निबणिनो? घोवाक आनी दोगां भुरग्यांक जिवेन सोल पायल्ल्या त्या ग्लॅडीस स्टेनाचे स्टेनान भोगशिल्लें न्ही तांकां? कोणाक भोगसूंक साध्य येता? आनी आतां तिणे तशें केल्ल्यान तिचे मुखांत देवान आपणाची पवित्रताय परगट केली. पळया, केदना आमी आमच्या कम्फर्ट झोन, कम्फर्ट झोन म्हळ्यार हांव म्हजें म्हाका म्हळ्यार चिंतपा तावन भायर येता, आनी दुबळ्यांक कश्टांत आसल्यांक कुमक करता, तेदना देवाचो मोग हांव त्या गरजेवंतांक दाखयता. पळया, खूब गरजेंत आसल्यांक देव मोग करता म्हूण कशें कळटा? आतां केरळांत पुरा गेलें नास जालें, केरळांत आनी कोडागून पावसा वरवीं आवरा धर्मान तुमकां कळीत आसा, तुमी पळयलां. आतां त्या लोकांक देव मोग करता म्हूण आमी शर्मांव सांगल्यार जाता, वा बायबल म्हटल्यार जाता आळे देव मोग करता बायबलान सांगलां वास म्हणून? ना, तांकां आतां कितें जाय? तांकां कुमोक जाय, पयशे जाय, वरवीं जाय, खाण जाय, पियोंक नितळ उदक जाय. आनी हें हांवें आनी तुवें सारकें आसल्या मनशांनी वांचे मुखांत तांकां कळटा गेळे देव आसा. इतलें नश्ट जालें, इतलें सकट दवरून गेलें जाल्यार देव आसा. आळे देव आमकां असल्या व्यक्ती मुखांत पावता. पळया, आनी अशें करचे मुखांतर मुखार भोवन आनी भयणो देवाचें पवित्रपण, देवाची काकुळतू, देवाची दया म्हजे आनी तुजे मुखांतर कळीत जाता. आमी आमच्याच पातखातावन बदलल्ल्या वेळार, वायट चाली तावन आमकांच सुटका जोडून घेतल्या वेळार, हांकार आमचो सोडणो देवाक खालते जावन जियेल्ल्या वेळार देवाचें पवित्रपण आमचे थंय परगट जाता की ना? वय मुखार पळोवन निबणिनो आमकां हर एकल्याक असलें एक मिसांव आसा. कसलें मिसांव? देवाचें पवित्रपण हेरांक दाखोवचें तसलें. वय मुखार पळोवन निबणिनो आमचें थंय आसचें काळीज काडून उडोवन
देवाचें काळीज आमचें तें रुता करचें मुखांतर आनी त्या वरवीं ताचो स्पिरीत आमचें तें जिवो करचें मुखांतर देवाची महिमा देवाची काकुळतो देवाचो मोग देवाची पवित्रताय हेरांक परगट करूंक साध्य आसा आनी हें आपोवणें आमी सुमेस्तांनी बऱ्यान जिवंक तुच जेजू आमकां आदार दिवंक दी प्रार्थुया आज ग्रीस कुटिन्ना मंगळूर आनी बाब प्रदीप पिंटो करमेलीत जल्मसो दिवस संभ्रमतात तुमचे नांवी तांकां हॅप्पी बर्थडे म्हणटा देवाचे आशिर्वादां तांचेर आमी मागया सर्गींचे बापा आयसो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घां दिता ह्या दिसा तुजें उतर वाचून नियाळ केल्ले आमी त्या उतरा प्रमाणे जिवंक आनी प्रतीक जावन तुज्या मोगाची तुज्या काकुळतीची तुज्या पवित्रायेची साक्ष हेरांक दिवचे तसले हातेर आमी जावच्याक तुजो आदार दी म्हजे ते आसचे वायट फातराचें काळीज पातकी काळीज काडून उडोवंक तुवें दिवचें नवें काळीज न्हेसोवंक तुज्या अत्म्यान बरोवंक म्हाका तूं आदार दी हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्पुत विदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो आमेन भोवन आनी भिणो पोरत्यान उडासाक हाडटा केरळा आनी कोडागो पावस आवरावरवीं निराश्रीत जाल्ल्या लोकांक कश्टांत आसच्या लोकांक आदार जावन पयशे खाणाची वरवीं वा वस्तुरां असली वस्तू तुमकां आज पूण शेताक हाडून दिवं येता ते आमी कलेक्ट करता आनी उपरांत थंयसर धाडून दिता असल्या आमच्या भावा आनी भयणी थंय उदार मन आमी दाखोवन मुखार सरया हांव बाब स्टीवन पिरेरा खरमरीत याजक म्हजे नंबर आसा 9481263229 देव बरें करूं पल्ले परत मेळया मोगाचो